बिरेस्तारा मयेच्या श्री केळबाय देवस्थानाची शिलान्यास विधी जाली. ह्या सुवाळ्याक मुखेल सोयरे म्हण नगर नियोजन मंत्री हजर आशिल्ले. आरडीएक्स गोवा खातीर मयेच्यान चंदू मांद्रेकार. तुमकां एक गोष्ट सांगूंक सोदता की बाबा मायनींग जाली एक एरिया जाली, तशीच तुमकां हांगा मयेम लेक आसा, नार्व्याचे सप्तकोटेश्वर देवस्थान आसा, तुमच्या चोडणाचो एकदा ब्रीज बी जालो तर चोडणाचे थंय तुमचे बर्ड सँच्युरी आसा. हे सगळे म्हाका फुडच्या 4 वर्सां भितर डेव्हलप जावंक जाय. हांव टावन अँड कंट्री प्लॅनिंगा कडेन मिनिस्टरा कडेन मुद्दाम अपील करता की बाबा तांणी हांगा लक्ष घालचें आनी आमकां तो मुद्दाम सपोर्ट दिवचो. हांव तांकां मुद्दाम एकदां मयेम लेकाचेर व्हरून दाखोवंक सोदता की बाबा कितलें सुंदर थंय डेव्हलपमेंट जावंक शकता तें. GTDC Goa tourism development corporation जे आसा तांणी एक बरोसो प्रोग्राम तयार केल्लो आसा, एक थीम पार्क थंय तयार करपाचो म्हूण. तो जर थीम पार्क तयार जालो जाल्यार हांगच्या खुबश्या लोकांक थंय रोजगार लागू शकतले. फक्त आमच्या कडेन चादर आनी आमचे कपडेच आसा, जमीन आमची नाच. आनी हे उदाहरण घेवन हांव, कारण जे आयचे सरकार जे आसा भितून त्रिदेव आसात आनी एक देव हांगा बसलेलो आसा. ह्या देवान हे प्रकरणाचेर आनी हे जे मयेकार जितके प्रॉब्लम फेस करता तेजेर लक्ष घालून बेगीच्या बेगीन हेचेर एक मार्ग काडपाचो, जेणे करून आमी मयेकार आपली जागो आनी आपले घरदार हे आपले म्हणूंक शकता अशें हांव तुमचे कडेन मागता. जसो नगर नियोजन मंत्री आपलो गोवा फॉरवर्ड व्हरून फुडें चल्ला, जो उदरगत करपाची हे केला, तेंच्या त्या मनान तेंच्या तकलेन देवान तेंचे घालचें की हो मया गांव जो आसा पळय तो कसो फॉरवर्ड व्हरपाचो हो तेणी विचार करपाचो आनी आमकां मार्गदर्शन करपाचें.